बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मोगाच्यानो स्तोत्र 5 ओळ 3 अशें आमकां मेळटा. तुकाच हांव प्रार्थना करतां सर्वेस्परा, कित्याक सकाळच्या वेळार तूं म्हाका आयकताय. देखून सगली म्हजी मागणी तुजे मुखार घालतां आनी तुजेर दोळे लावून रावतां. आमी क्रिस्ती भावार्थी, क्रिस्ताची पाटलावदारां, क्रिस्ताची खोल ओळख घेवन ताका समजूंक दिसान दीस ताच्या एकवटान वाडत वचूंक आनी आमच्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान क्रिस्ताक पोरगोटूंक ह्या शांत आनी शुभ वेळार एकामेकाची भाव भयणां कशीं आमी ह्या पवित्र जाग्यार जमल्याव. जेजूच्या कृपेन आमी बरोवंक आनी वाडूंक आमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. आनी जेजू सांगता हो कृपेन बोललो वेळ आमकां आवडेता. आयज आमच्या मागण्याचो विशय जावन आसा मार्कूच्या शुभ वर्तमानांतलो 28 ओळ 29. तूं क्रिस्त, तूं क्रिस्त. मोगाच्यानो सांत पावलो आमकां उगडास करता एफेसकारांक बरयलेले चिठीन 4 ओळ 4 ते 6. क्रिस्ती मनीस बोरवशाचो, भावार्थाचो आनी मागण्याचो, कित्याक आमकां सगल्यांक एकूच पवित्र आत्मो दिल्लो आसा. क्रिस्त म्हणल्यार तो देवान मागलोलो, आमचो मेसियस, आमचो सर्वोंटार. ह्या क्रिस्ताक पेद्रून भावार्थान वळखलो, ताका सदांच चिटकून रावलो आनी आपल्या उतरांनी आनी कोदण्यांनी ताणें क्रिस्ताक पोरगोट केलो. तोच आमचो मोगाळ जेजू क्रिस्त आमच्या मदें ह्या संस्कारा वरवीं उंड्याच्या रुपान हाजीर आसा. तर त्याच जेजूक आमच्या जिवितांतल्या दर एका घोडेक पेद्रू भाशेन भावार्थान वळखूंक ह्या वेळार काल्तिकायेन आमची मान बागावून जेजूक आमी नमस्कार करुया. सगलीं बसुया आनी ह्या वेळार आमी गीत गायतल्या सर्वेस्परा एकल्यास देवा 831. सर्वेस्परा एकल्यास देवा. सर्वेस्परा एकल्यास देवा, ससना ससना नोमा तुका. सर्वेस्परा एकल्यास देवा, ससना ससना नोमा तुका. तू बोलतो, तू बोधवेदा, तुझी मोहिमा सगळ्याक फागता. तू बोलतो, तू बोधवेदा, तुझी मोहिमा सगळ्याक फागता. सर्वेस्परा एकल्यास देवा,
सस्ना सस्ना नोमान तुका सर्वेश्वरा एकल्याच देवा सस्ना सस्ना नोमान तुका मोळो प्रीतू आको संसार सगळी रोसना तुझीच देवा मोळो प्रीतू आको संसार सगळी रोसना तुझीच देवा सर्वेश्वरा एकल्याच देवा सस्ना सस्ना नोमान तुका सर्वेश्वरा एकल्याच देवा सस्ना सस्ना नोमान तुका Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मोगाच्यानु मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 22:1 ओळ 21 अशें आमकां मेळटा. तो आपले पोरचेक पातकांतली सोडयतलो. तो आपले पोरचेक पातकांतली सोडयतलो. देवाची जाणवाय आमकां सोजमना आनी ताचे येवजणेचो आमच्यान ताव घेवंक जायना. तरी देवान आपल्या उतरांतल्यान आपली जाणवाय आनी येवजण आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं उक्ती केली. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हो आमचो भावात आमी उचारतांव तेन्ना जेजूक आमच्या जिवितान मानून घेवंक आनी ताका पोरगोटूंक आदार आनी स्फूर्ती आमकां मेळटा. पूण जायते पावटी आमच्या अस्कोत मनीस सोयंबाक लागून जेजू क्रिस्ताचेर आमी पूर्ण भावात दवरूंक ना आनी आमच्या कोन्यांनी आनी उतरांनी ताका पोरगोटूंक आमी चुकल्यान. आमच्या अस्कोतायेचो उगडास करून त्याच जेजू लागीं आमी बोगसणें मागुया. थोडोसो वेळ ओगीच रावून आमच्या अंतस्करणाची आमी चवकशी करुया. आनी ह्या वेळार आमी गीत गायतले. वाव वाव जिव्या उदका L8 वाव वाव जिव्या उदका L8. वाव वाव जिव्या उदका देव देव पवित्रात्म्या वाव वाव जिव्या उदका देव देव पवित्रात्म्या जसो फुला झाडा उदकांतले नवे जिवीत उपजता जिवीत उपजता तसो पातकी मनशा आत्म्यांतलो नवो जुप्राणी उपजता वाव वाव
जिव्या उदका देव देव पवित्रात्म्या वाव वाव जिव्या उदका देव देव पवित्रात्म्या जोशी जेसू जेसू वरवीं आत्म्यांतल्या उदकाक मेळटा सुफळाय मेळटा सुफळाय उदका आत्म्या आत्म्या पोदवे बापाच्या भुरग्याक देवीक सुंदराय देवीक सुंदराय वाव वाव जिव्या उदका देव देव पवित्रात्म्या वाव वाव जिव्या उदका देव देव पवित्रात्म्या हालेलुया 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 मोगाच्यानो स्तोत्र 150 ओळ 1 अशें आमकां मेळटा. देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची तुस्त करात. मार्कुच्या शुभ वर्तमानांत 10 ओळ 45 अशें सांगता. कित्याक मनशाचो पूत आपुणूय हेरांक आपले चाकरेक लावंक येवंक ना. बोगोर हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्ताचे सोडवणी पासून दिवंक आयला. जेजून आपल्या भौशीक जिवितांत जायतीं बरेपणां शिपडायलीं. न्हूच उतरांची पोरगोटणी करून पूण आपल्या कोन्यांतल्यान हीं बरेपणां शिपडायतालो. आमी आपणा सारकीं वाडच्याक आपणा सारकीं जावच्याक भोव करून आमच्या घरांत वाड्यांत ओदीक करून कोश्टांत कोती दुखीनी आमच्या भाव भयणीची आमी चाकरी करून एकाच भावार्थान चलच्याक ते जेजून आमकां आपलो आत्मो दिला. हे ताच्या देण्या खातीर ताका आमी आर्गां आनी दिनवास दिवंक फावो. आनीकूय जायतीं बरेपणां आमी आमच्या जिवितांत अनुभवल्यांत. तो थोडोसो वेळ ओगीच रावून हे सगळ्या बरेपणाचो आमी उगडास करून जेजूक आर्गां दिवया. आनी आर्गाच्या मनान ह्या वेळार आमी गीत गायतल्या. सर्वेस्पराक आर्गां दियात E10. सर्वेस्पराक आर्गां दियात E10. सर्वेस्पराक आर्गां दिया आपलो आत्मो आमकां दिता. सर्वेस्पराक आर्गां दिया आपलो आत्मो आमकां दिता. एकाच भावार्थान आमी चलच्या आपल्या मोगाचे गवाय जावच्या. आपणा सारकेली आमी वाडच्या
घालता काजांनी आपलो आत्मो सर्वेस्पराक अर्घ दिया आपलो आत्मो आमकां दिता सर्वेस्पराक अर्घ दिया आपलो आत्मो आमकां दिता चालत्या जिवितान घरान वाड्या कुशा दोगांनी मोरो पोरया सोम्या जेजूचे जिवीत वाको घालता काजांनी आपलो आत्मो सर्वेस्पराक अर्घ दिया आपलो आत्मो आमकां दिता सर्वेस्पराक अर्घ दिया आपलो आत्मो आमकां दिता. मोगाचेनो आयच्या वाचपान जेजून केल्ल्या प्रस्नाक तर तुमी हांव कोण म्हणटात ह्या प्रस्नाक पेद्रू खोल भावार्थाचो जबाब दिता. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तर ह्या वेळार चितान आनी मोगान हें देवाचें उतर आयकूंक आमी तयार जावया आनी सगळीं उबीं रावया. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. आवेसवोर 8 ओळी 27 ते 30. जेजू शिसांक घेवन फिलिपियाच्या शेजारियाच्या ग्रामांनी भायर सरून गेलो. वाटेर ताणें आपल्या शिसांक अशें विचारलें, हांव कोण म्हूण लोक म्हाका धरता? आनी तांणी पोरतीपाळून म्हणलें, कोण कोण जुवांव बातिस्त, कोण कोण एलिजा आनी कोण कोण प्रवाद्यांतलो एकलो अशें म्हणटात. तेन्ना ताणें तांकां विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हूण तुमी सांगतात? पेद्रून जबाब दिवन म्हणलें, तूं क्रिस्त. तेन्ना आपणा विशीं कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण खोरायेन ताणें तांकां हुकूम घालो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. मोगाचेनो आयकल्ल्या वाचपान आमचो जेजू क्रिस्त आपल्या शिसांक आपली खरी वळख दिवंक सोदता. कसली वळख ती? खूद आपले विशीं. ताका लागून जेजू आपणें विचून काडलेल्या शिसा लागीं आपल्या विशीं जाणा जावन घेवचे खातीर 2 विचार मांडटा. लोक म्हाका कोणसो धरता?
तुमी म्हाका कोणसो दवरतात? पयल्या प्रस्नाक तरेतरेचे जबाब आमकां आयकूंक मेळ्ळ्यात. जाल्यार दुसऱ्या प्रस्नाक पेद्रू आपणे जिवितांत अनुभवला तो जबाब दिता. तूं क्रिस्त. जेजूच्या उतरांनी तशेंच ताच्या मिलाग्रींनी देवाची पदवी आसा ती ताणें पळयलेली. देखून पेद्रून जेजूक तूं क्रिस्त वो अभिशेक ओ देवान मागलोलो म्हूण जबाब दिलो. आमी जेजूक आमच्या जिवितांत अनुभवला काय? तर आमचो जबाब कितें आसतलो? नियाळ फुडें व्हरूंक 19व्या शेंकड्यान घडलेली खरी घडणी तुमच्या मुखार दवरता. 19व्या शेंकड्यांत 2 फामाद मनीस देव नासलोल्या परी जियेताले. वो देव आसा काय ना असल्या दुबावान ते जियेताले. They were doubting the existence of God. आनी हाका लागून ताचो वावर क्रिस्ती धर्म सोंपोवपाचो जावन आसलो. एका दिसा अशेंच दोगूय रेलगाडींतल्यान प्रवास करतना क्रिस्ताचो वावर जो संवसारा वयर विसरारीत वेतालो तो कोबार करूंक तांणी थाराव घेतलो. ह्या फामाद 2 मनशांची नांवां कोलोनियल रॉबर्ट आनी जनरल ली. कोलोनियल रॉबर्टान क्रिस्ती धर्मा आड भाशण दिवंक सुरवात केली. जाल्यार जनरल लियान क्रिस्ती धर्मा आड एक पुस्तक बरोवंक निर्णय घेतलो. जनरल लियान हें पुस्तक बरोवंक सुरू करचे आदीं अशें येवजिलें, हांव आख्खें पवित्र पुस्तक वाचतलों आनी तशींच दुसरीं इतिहासीक पुस्तकांय वाचतलों. तेच परी जेजू विशीं अदीक म्हायती घेवचे खातीर हांव पयलेच फावट जेजू जल्मलो आनी वावुरलो होली लँड ह्या सुवातेचेर भोंवडी करतलो. हे भोंवडेचे आनी शिकपाचे यात्रेंत जनरल लियाचें जिवीत सारकें बदल्लें. जेजूच्या खुर्सामुळी सोदपोतीन उद्गारलेली उतरांचेर हो खरेपणी देवाचो पूत आसलो. Truly, this man is the Son of God. हो खरेपणी देवाचो पूत आसलो. Truly, this man is the Son of God. ह्या उतरांचेर भावार्थान विस्वास दवरलो. ताणें पुस्तक बरयलें आनी ताका नांव दिलें बेन हर.
अ टेल ऑफ द क्रायस्ट म्हणजे क्रिस्ताची खबर. हें पुस्तक ताचें जायतें खोपलें आनी फामाद जालें. थोड्याच तेंपान बेनहर चलचित्र फिल्म भायर सरलें आनी जनरली क्रिस्ताचेर आनी ताच्या शिकवणेचेर मजबूत आनी ओकोण भावार्थ दवरपी मनीस जालो. सान जाकोब आपले चिटीन आवेसवो 2:14 अशें म्हणटा, म्हज्या भाव भयणांनो, आपणाक भावार्थ आसा म्हूण कोण कोण म्हणीत, पूण कोन्यांनी ती आपलो भावार्थ दाखयना जायत जाल्यार तो भावार्थ तांकां कित्याक उपकारता? त्या काळार जायतीं जाणां आपलो भावार्थ तोंडान उच्चारतालीं, पूण तांच्या कोन्यांनी तो दिसनासलो. हाका लागून सांत जाकोब म्हणटा, क्रिस्ताचेर खरो भावार्थ दवरपी म्हणल्यार न्हूय आपलो भावार्थ उच्चारतात, पूण तो बऱ्या कोन्यांनी दाखयतात आनी तो जियेतात. तर फुडें सांत जाकोब आपले चिटींत आवेसवो 2:18 अशें आमकां सांगता, हांव कोन्या वरवीं म्हजो भावार्थ तुका दाखयतलो. हांव कोन्या वरवीं म्हजो भावार्थ तुका दाखयतलो. तर मोगाचेनो आमचें कितें? आमी कितें कोतात काय आमच्या कोन्यांतल्यान हो भावार्थ आमी दाखयता? ह्या वेळार आमी गीत गावून जेजूक जबाब दितले. हांव B1 आमचे लागीं देव उलयला. B1. आमचो जबाब आयकूंक रावला. सोरपोसनो तुमी उठा, सर्वेस्पराक व्हडल्यान सांगा, देवा आमच्या तूं कितलो बरो, तुझे उतर कुर्बेसरो, तुझे कुशीक काळीज व्हडा, तुझ्या कायद्याक ध्यान मोल लायता. आमचे लागीं देव उलयला, आमचो जबाब आयकूंक रावला. सोरपोसनो तुमी उठा, सर्वेस्पराक व्हडल्यान सांगा. ह्या वेळार आमची मागणी आमी जेजू मुखार दवरुया आनी दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. तुजो भावार्थ परगटूंक आमकां शिकय बापा,
सगलीं म्हणुया. तुजो बावार्थ परगटूंक आमकां शिकोय बापा. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी भावाताच्या स्वताची खोल ओळख आपल्या पोरजेक दिवन तांकां जिव्या देवाच्या भावातान आनी जेजूच्या मोगान तांणी वाडूंक तांकां कृपा मागुया. जबाब. तुजो भावार्थ परगटूंक आमकां शिकोय बापा. आमच्या सरकारी, राजकी आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी आपल्यो जबाबदाऱ्यो पाळटना त्यो देवाच्या मुल्यां आनी तत्वां पोरमणें फुडें व्हरूंक आनी पोरजेक स्वतान नितीन आनी शांतीन जिवंक तेंको आनी आदार दिवंक बापाक लागीं मागुया. जबाब. तुजो भावार्थ परगटूंक आमकां शिकोय बापा. आमच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी संवसारी वस्तूक लागून आपलें जिवीत ओगडायना जावंक पूण जेजू क्रिस्ताच्या पावलांनी चलून जेजूच्या तत्वां आनी मुल्यां पोरमणें जिवन आपलें जिवीत सासणीक जिविताक सांबाळूंक बापाचो आदार तांकां जोण एकल्याक मागुया. जबाब. तुजो भावार्थ परगटूंक आमकां शिकोय बापा. ह्या वेळार आमच्या मनांत आमच्या काळजांत आमची खासगी मागणी आसतली ती आमी जेजूच्या पांयाशी दवरून जेजून आमकां शिकयलेलें मागणें व्हडा भावार्थान आनी मोगान आमी करुया. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायनेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.